इनाफ इज इनाफ आणि सोसून दे या चळवळीत जे लोक हजी लावतात ते 500 रुपयाचे न जाल्यार साडयो घेऊन हाडलेले लोक न्हू. हे आत्मसन्मान दवरपी लोक या चळवळीत हाजी लावतात. कित्याक लागून तर आपलो गांव वाटोवपाक लागून, आमचे गोंय वाटोवपाक लागून. इनाफ इज इनाफ या पेडणे तालुक्याच्या बसकेक हांगासर खास हाजीर आसलेले आमचे गोंयचे पर्यावरण रक्षक जेन्ना जेन्ना गोंयचे पर्यावरणाचो संकट येता त्या त्या वेळार ही दोगूय जाणां उबी रावन तांणी गोंयाक वाचयले आसात. ते गोवा फाउंडेशनाचे आमचे होम मिनिस्टर क्लॉड आल्वारीस आणि पद्मश्री मॅडम ॲडव्होकेट नॉर्मा आल्वारीस हांगासर हाजीर आसा. हांव सगळ्यांक विनंती करता की ताळयांनी तांचें स्वागत करचें. खऱ्या अर्थान गोंयचे राखणदार कोण तर ही दोगांय जाणां. जेन्ना जेन्ना गोंयचेर अनिश्ट आयला, जेन्ना जेन्ना गोंयचेर संकट आयला त्या त्या वेळार ती धिरान उबी रावल्या आणि तांच्या फाटल्यान गोंयकार उबे रावले. आयज आणि एक अशेच गोंयकार आमच्या या लोक चळवळीचे फुडारपण करतात ते म्हटल्यार रिटायर्ड जस्टिस फेर्दिनांद रिबेलो. आता काही खिणान ते हांगासर पावतले. इश्टानो, खूब जाणांक खंयच्या गजालीचेर कितले महत्व आसपाक जाय आनी खंयच्या गजालीक कितले इम्पॉर्टन्स आसपाक जाय ते बेगीन लक्षात येना. तुमकां खबर आसतलें की आमच्या भारत देशांतले सगळ्यात व्हडले हायकोर्ट हे म्हणतात ते अलाहाबाद हायकोर्ट, जे आमच्या देशांतले सगळ्यात व्हडले हायकोर्ट. आणि त्या अलाहाबाद हायकोर्टाचे चीफ जस्टिस म्हणून आमच्या गोंयच्या पुतान काम केले. चीफ जस्टिस म्हणून ते रिटायर्ड झाले. त्या पयलीं बॉम्बे हायकोर्टाचे जस्टिस म्हणूनही तांणी काम केले. अलाहाबाद हायकोर्टाचे चीफ जस्टिस म्हणून काम करून रिटायर जाल्ले. आपले रिटायर्ड लायफ तांणी खरें म्हटल्यार सुशेगाद घालोवपाचे. ते फक्त आपल्या ऑफिसांत जर बसत गेल्या अर्ध्या वराक ते लाखांनी रुपया कमोवपाक शकतात फक्त आपले लिगल एडवायस दिवन. पुढून गोंयचो हो पूत आयज गोंयांत जे कितें चल्ला ते पळोवन अस्वस्थ जाला. गोंय आमकां राखचें पडटलें आनी गोंय राखपा खातीर तुमकां आमकां सगळ्यांक रस्त्यार येवन झगडचें पडटलें आणि त्याच बरोबर कोर्टांनी वचून झगडचें पडटलें. ह्या खातीर जस्टिस फेर्दिनांद रिबेलो आणि ह्या चळवळीचे फुडारपण आपल्या खांदार घेतला आणि आयज ते आमच्या वांगडा गोंय राखपा खातीर लढटात. इश्टानो, तुमी उगडास करा, येद्या व्हडल्या पदाचेर गेल्लो मनीस हो परतून ग्रावंडाचेर केन्नाच येना. इतल्या व्हडल्या पदाचेर काम केल्या उपरांत रिटायर जाल्लो मनीस परतून ग्रावंडार येवन तुमच्या आणि आमच्या वांगडा गोंय राखपा खातीर झगडटा अशें खंयच एक्झाम्पल तुमकां दिसचें ना. इतले आदर्श अशा पद्दतीन आमकां जस्टिस फेर्दिनांद रिबेलो हे गोंयचे राखणदार म्हणून मुखार आयले आसा आनी तांच्या फाटल्यान उबे रावप हे तुमचे आमचे दर एकाचे कर्तव्य जावन आसा. आयज या बसकेच्या निमतान जस्टिस फेर्दिनांद रिबेलो हे आमच्या पेडणे तालुक्यात या हरमल गावात येतले आणि आमकां मार्गदर्शन करतले. सामाजिक स्तराचे वेगवेगळ्या पद्धतीन वेगवेगळे सामाजिक कार्यकर्ते काम करतात. तातूंतले एक स्वप्नेश बाब शेल्लेकर आमच्या वांगडा आसात, जे खऱ्या अर्थान तुमचे आमचे गोंयचे विशय तुमकां आमकां समजता अशा सोप्या तरेन आमकां ते समजून दितात. हेर वेगवेगळ्या संघटनाचे फुडारी मिशन फॉर लोकलचे राजन कोरगांवकर खास वजरी सावन आयिल्ल्या वजरी गांवांतल्या लोकांनी त्या वजरी गांवच्या जमनीच्या विशयाचेर आयज ते कोर्टात लढाई करतात. ते निलेश बाब शेट्ये आणि तांचे सगळे सांगाती तशेंच वेगवेगळ्या पेडणे तालुक्यातल्या वेगवेगळ्या गांवांतल्या हांगासर येयल्ले वेगवेगळे तुमी आमी स्वाभिमानी पेडणेकार. खरें म्हटल्यार इनाफ इज इनाफ ह्या लोक चळवळीची खरी ठिणगी ही ह्याच हरमल गांवांतल्यान पडटली. 39A विरोधात या हरमल गावाच्या लोकांनी जे आंदोलन उभे केले, हांगासर भव्य अशी मशाल मिरवणूक काढली आणि मशाल मिरवणूक काढून आपली ताकद सरकारान दाखयली आणि सरकारान 39A ची केस, हरमलची केस ही कॅन्सल केली. या हरमलच्या आंदोलनाच्या यशा उपरांत जस्टिस फेर्दिनांद रिबेलोक दिसले की गोंयकार खंय तरी जागो आसा आणि गोंयकारान जर थरायले जाल्यार गोंय आमकां सांबाळपाक शक्य आसा. आणि त्या उपरांतूच ही इनाफ इज इनाफ चळवळ सुरू जाली आणि या चळवळीचो बनलो आज पुराय गोंयांत पातळिल्लो आसा. पयले सुवातेर पणजे बसता जाली, तुफान अशा पद्धतीची गर्दी त्या पणजेच्या बसकेक फावो जाली.
त्या उपरांत मडगांव मागीर म्हापशा आनी आतां तालुका वायज ह्यो जागृताय मिटिंग्यो सुरू आसात. काणकोणा मिटिंग जाली, फोंड्या मिटिंग जाली आनी आयज ही मिटिंग आमी ह्या क्रांतिकारी अशा भरमळ गांवांत पेडणेची मिटिंग आपली आसा. इश्टानो, गोंया मुखार आयज खुबशे प्रश्न आसात. पर्यावरणाचे प्रश्न आसात, सामाजीक प्रश्न आसात, तुमच्या आमच्या गांवाचे प्रश्न आसात. ह्या पुराय प्रश्नाक घेवन आयज आमकां झगडचें पडटलें आनी अशा तरेन आमचे गांव आनी आमचें गोंय आमकां वाडोवचें पडटलें. इनाफ इज इनाफ ह्या लोक चळवळीन आपले 10 मुखेल मागण्यो ह्यो तयार करून सरकाराक दिल्ल्यो आसात. आता ह्यो 10 मागण्यो उरतलो काय कितें ना, तर तातूंत वेगवेगळ्या गांवांचे, वेगवेगळ्या वाठारांचे वेगवेगळे विशय हे जशे जशे येतले मुखार तशे तशे ते हातूंत एड जायत वतले. पूण हे 10 मुखेल मागण्यो कितें हे पयलीं आमकां समजून घेवपाक जाय. जे 10 चार्टर ऑफ डिमांड्स ह्या इनाफ इज इनाफ लोक चळवळीन सरकारा कडेन दिल्ले आसात, त्यो मागण्यो कितें हे पयलीं तुमकां समजप हे खूब म्हत्वाचें ठरता. इश्टानो, 10 चार्टर ऑफ डिमांड्स ज्यो ह्या इनाफ इज इनाफ लोक चळवळीन तयार केल्यो त्यो पुराय सगळ्यांकडे घालपाचें काम जस्टीस फॅटिलबाग रिबेलो हांणी केलें. म्हटल्यार प्रेसिडेंटा पासून प्रायम मिनिस्टरा मेरेन सगळ्या कोर्टाचे जे रिटायर्ड जस्टीस आसात तांकां, राज्यपालाक, सरकाराक आनी गोंय विधानसभेतल्या 40 आमदारांक ह्या संदर्भांतल्यो ह्यो आमच्यो चार्टर ऑफ डिमांड्स आनी गोंया मुखार वयले वेगवेगळे विशय हे तांकां ऑलरेडी प्रेझेंट केल्ले आसात. आनी म्हाका सांगपाक खूब खोशी दिसता की फाटल्याच सप्तकांत आमच्यो भारताच्यो राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सुद्धा ह्या 10 चार्टर ऑफ डिमांड्साक एक्सेप्टन्स दिवन राज्य सरकाराक चीट बरयल्या की बेगीतल्या बेगीन हाचेर एक्शन जावची. जे 10 चार्टर ऑफ डिमांड्स आमच्या देशाच्या राष्ट्रपतीक एक्सेप्ट जाले ते 10 चार्टर ऑफ डिमांड्स आमच्या सरकाराच्या कानार अजूनही पडोवंक ना अशें दिसता. आता कानार पडोवंक ना जाल्यार कानार लावन ते कानार घालचे पडटले. ते काम तुमकां आनी आमकां करचें पडटलें. आमच्या प्रेसिडेंटा बरोबर आमचे सुप्रीम कोर्ट जे आमच्या देशातलो सगळ्यात व्हडलो कोर्ट, सुप्रीम कोर्टाचे आदले चीफ जस्टीस B.R. गवई हांणी सुद्धा जस्टीस फॅटिल रिबेलो हांच्या ह्या मागण्यांक मान्यताय दिवन आपलो पुराय सपोर्ट ह्या आमच्या आंदोलनाक दिलो आसा. त्या उपरांत बॉम्बे हायकोर्टाचे जस्टीस गौतम पटेल जांणी एक आपल्या एका वर्डिकांत म्हटलां की गोवा हो झगडपाच्या लायकीचो अशा पद्धतीचो हो प्रदेश, ही भूमी, ह्या भूमी खातीर झगडचें पडटलें. गोवा इज वर्थ फायटिंग. ते मुंबय हायकोर्टाचे रिटायर्ड जस्टीस गौतम पटेल हांणी आपलो सपोर्ट ह्या आमच्या आंदोलनाक दिल्लो आसा. म्हटल्यार पुराय देशभरांत वेगवेगळ्या स्तरावयल्या, वेगवेगळ्या उंचेल्या पावंड्या वयल्या लोकां कडल्यान ह्या इनाफ इज इनाफ लोक चळवळीक आयज सपोर्ट मेळत जाता. पूण आमचे राज्य सरकार मात अजूनही जागे जायना आनी ह्या राज्य सरकाराक जागे करतले जाल्यार ताका तुमकां आनी आमकां जागे करचे पडटले, ढोल वाजोवचे पडटले. आनी चडूच जर जाता, जर हो सरकार जागो जायना जाल्यार आमकां ह्या सरकारा कडेन धिरयो काडचो पडटलो, धिरयो. आनी आमच्या शिमांनी ह्या सरकाराक लोळचो पडटलो, तेन्नाच आमच्यो ह्यो मागण्यो सरकाराक पडटल्यो. इश्टानो, ज्यो 10 मुखेल मागण्यो 10 चार्टर ऑफ डिमांड्स आमच्या ह्या चळवळीन तयार केल्यात आनी सरकारा कडेन प्रेझेंट केल्यात, सादर केल्यात, ते कितें हे तुमकां सांगता. पयलो डिमांड: हिल्स एंड फॉरेस्ट आर द हेरिटेज ऑफ द पीपल. ऑल डेव्हलपमेंट एंड कटिंग ऑफ हिल्स शुड बी स्टॉप फोरविथ. ज्या तरेन आयज वेगवेगळ्या जाग्याचेर दोंगर कापपाचे जे कामां सुरू आसात, ते दोंगर कापपाची कामां बेगोबेग बंद जावपाक जाय. आनी ज्या तरेन आमची रानां आयज इबाडपाचे जी कामां सुरू आसात ती बेगोबेग बंद जावपाक जाय. पयली मागणी. All development must be in terms of regional plan ODP as long as regional plan ODP is in force. इश्टानो, आमी एक गजाल लक्षात दवरपाक जाय. रिजनल प्लॅनाचेर कितलीय चर्चा जावं, कितलोय वाद जावं, पूण रिजनल प्लॅन हो कित्याक गरजेचो? तर त्या रिजनल प्लॅनान हांगासरली जमीन कित्या खातीर वापरची, कशी वापरची आनी कशी सांबाळून दवरपाची हे कायद्यान फक्त रिजनल प्लॅनानूच जाता. आनी त्या खातीर रिजनल प्लॅन आनी ODP प्रमाणेच लँड यूज जावपाक जाय, ही आमची दुसरी मागणी. 2021 रिजनल प्लॅन सोंपला, आयज आमी 2026 पावले. गोंया खातीर नवो रिजनल प्लॅन जावपाक जाय आनी त्या रिजनल प्लॅना प्रमाणेच सगळ्या जमनीचेर त्या पद्दतीन परमिशनां दिवपाक जाय, ही दुसरी मागणी. डेव्हलपमेंट इन विलेजेस, टाउन्स, सिटीज
should be allowed without the government carrying out a survey of the carrying capacity of the village. मित्रांनो, खूप महत्त्वाचा विषय तुम्ही प्रत्येकाने लक्षात दवरपाक जाय. तुमच्या गावांनी जो मेरेन पंचायत कॅरिंग कॅपॅसिटी तुमची सर्वे करिना, कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हटल्यार कितें तर त्या गावाचो वाठार, त्या गावाचे पर्यावरण, त्या गावातल्यो जमनी, त्या गावातले उदकाचे स्रोत या सगळ्याचो अभ्यास करून त्या गावान कितल्या मेरेन आमकां डेव्हलपमेंट करपाक जाता हाची स्टडी करप व्हेरी इम्पॉर्टंट. आणि त्या स्टडी प्रमाणे जितलो डेव्हलपमेंट त्या गावात सस्टेन जावपाक शकता तितल्याच डेव्हलपमेंटाक त्या गावात परमिशनां मेळपाक जाय, त्याच्या भायर त्या गावात परमिशनां मेळपाक जायना. आणि त्या खातीर दर एका गांवची कॅरिंग कॅपॅसिटी ही आमकां तयार करपाक जाय. ही आमची तिसरी मागणी. People of Goa in cities, towns and villages are facing acute shortage of drinking water, which is a part of their fundamental right to life. The people are entitled, at least on the promise of the Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, to 4 hours of drinking water daily. Right to life, जगपाचो अधिकार आमकां आमच्या संविधानान दिला. तुमच्या उपकाराचेर आमी जगनात, तो आमचो संविधानीक अधिकार, हे पयलीं तुमी लक्षात दवरात. आणि ज्यो ज्यो गजाली आमच्या जगपाच्या या अधिकाराच्या आड येता त्या त्या गजालीच्या विरोधात आमकां झगडचें पडटलें. रायट टू लायफ आमकां जगपाक कितें जाय? अन्न आणि उदक हे महत्वाचें. आयज उदक हे उदकाचे ज्या तरेन स्रोत रिसोर्सीस आयज इबाडात चल्ल्यात ते जर पळय आणि ज्या तरेन आयज शेतां ही डेव्हलपमेंटा खातीर उक्ती करून दिवपाचे जे प्रकार चल्ल्यात, भविश्यान आमकां उदक आणि जेवण जर मेळना जाल्यार आमी नोटो 500 रुपयाच्यो आणि 2000च्यो नोटो खावन जगपाक शकनात. आमकां जगपाक अन्नच जाय आणि पिवपाक उदकूच जाय. आणि त्या खातीर उदकाचो 4 वरां तरी किमान 24 तास उदक दिवपाची एक सपन आमकां ह्या सरकारान दाखयली. आयज आमकां 4 वरां सुद्दां उदक मेळना. जो मेरेन उदकाचो अभ्यास जायना, उदकाची पुरवण व्यवस्थीत जायना, तो मेरेन त्या त्या गांवांनी, त्या त्या शारांनी नव्या विकासाक परमिशन दिवपाचें ना अशा पद्दतीचो हो डिमांड आसा. All development must follow the principle of sustainable development. These principles should include the polluter pays principle, the precautionary principle, and intergenerational equity. म्हटल्यार सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट होच डेव्हलपमेंटाचो मंत्र आसपाक जाय. जो विकास आमी करतात तो विकास सस्टेन जावपाक जाय. आमचे इनाफी जिनावाचे फुडारी जस्टिस फेर्डिन रिबेलो पावले आसात. सगळ्यांनी उबे रावन ताळयांनी तांचे स्वागत करचें. आमच्या गोयचे राखणदार जस्टिस फेर्डिन रिबेलो आमच्या पेडणे तालुक्यात या पवित्र क्रांतिकारी हरमल गावात पावले आसात. हांव तांचे तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन मनात आदरान स्वागत करता. या क्रांतिकारी गावात एका क्रांतिकारिकाचो आयज अशा पद्धतीन प्रवेश जालो आसा. म्हणटकूच क्रांतीक जेन्ना क्रांती मेळटा तातूंत आनी उजो जाता आणि अशाच पद्धतीचो उजो हो गोंयान क्रांतीचो आता पेटत रावतो. सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जो आमचो एक डिमांड की ज्या गावांनी ज्या तरेन जितलो डेव्हलपमेंट आमकां सोसूं येता तितलेच डेव्हलपमेंटाक परमिशन मेळपाक जाय. आणि हो डेव्हलपमेंट आमच्या भावी पिढयेचो विचार करून जावपाक जाय. आमची भावी पिढी कशा पद्धतीन सस्टेन जातली, नाजाल्यार आमी डेव्हलपमेंट करतले आणि आमच्या फुडल्या पिढयेक हांगासर काय दिवचे ना अशा पद्धतीचो डेव्हलपमेंट आमकां पडटा येना. Full demand all negative declarations given by Mamlatdar and other competent officers under the Goa Agricultural Tenancy Act 1964 for the last 5 years must be re-examined by a committee consisting of retired High Court judges, District Court judges. All persons who participate in this process for applying and getting negative declarations by falsifying and suppressing documents irrespective of their profession should be prosecuted. But 5 वर्षा negative declaration देऊन खोटे नेगेटिव्ह डिक्लेरेशन देऊन आपण पुरुष न्हू अशा पद्धतीन डिक्लेरेशनां घेऊन ज्या पद्धतीन ज्या जमिनीचे व्यवहार जाल्यात त्या सगळ्या जमिनीची चौकशी जावपाक जाय असो फुडलो डिमांड. Low development should be allowed on near natural water bodies, lakes, rivers, forests, hills and seashores. म्हटल्यार न्हंयो, आमच्यो फॉरेस्ट, हिल्स, डोंगर, तलाव याच्या कुशीक डेव्हलपमेंटाक कसल्याच पद्धतीचे परमिशन नव्या डेव्हलपमेंटाक मेळपाक जायना.
All casinos in the Mandapur river should be removed forthwith. The promises made by political parties in their election manifesto or by various chief ministers, past or present, should be enforced immediately within a time of 6 months. जो महिना भितर मांडवी वयतल्यान कॅसिनो काडपाक जाय. इश्टानो, मांडवी वयतल्यान कॅसिनो 6 म्हयन्यान वयतलो. पूण आता कॅसिनो आमच्या वाठारांत आमच्या पेडण्यान येवपाचे आसात. तुमकां जतनाय घेवपाक जाय. ह्या कॅसिनोक आमकां धांवून घालपाक जाय. हे तुमी लक्षात दवरा. All structures in the CRZ हो खूप सेन्सिटिव्ह विषय म्हाका दिसता. हर्बल आणि कोस्टल बेल्टान सरपाची गरज ना. पूण ह्या CRZ कायद्यातल्यान आमचे जे ट्रेडिशनल नुस्तेकार आसात आणि ट्रेडिशनल जे लोक आसात तांकां प्रोटेक्शन मेळपाक जाय. आणि ह्या CRZचो जो गैरवापर आणि गैरफायदो जो भायल्या कडल्यान सुरू आसा तो मातूय करपाक जायना, तो बंद जावपाक जाय. Action must be taken against all persons, officers, architects, surveyors, engineers who are partly or abetting the preparation and falsification of notes to help the applicant, developer, builder contrary to ground facts or provisions of law in order to grant permission. वेगवेगळी परमिशन दिताना जे ऑफिसर जे इंजिनियर जी फॉल्स तांकां रिपोर्ट करून दितात त्या सगळ्यांचेर एक्शन घेवपाक जाय. अश्यो 10 मुखेल मागण्यो ज्यो 10 चार्टर ऑफ डिमांड्स आसात त्यो इनाफ ह्या आमच्या आंदोलनात सरकारान दवरलेल्यो आसा. 39A जो विषय तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. तो नवीन म्हणून त्या 39A च्या विरोधात आयज गोंयभरांत आंदोलनां सुरू आसा. आणि हो 39A आणि 17-2 आमचे क्लॉड आल्वारीस आणि मॅडम एडवोकेट नॉर्मा आल्वारीस हांणी झूज दिवन 17-2 कॅन्सल केलो. आता 39A कॅन्सल जातलो. हाच्या बद्दल माफी तुमकां मागतां. हे प्रस्तावित सोबयता एका मनशाचो उगडास केल्याशिवाय आयज ही आमची पब्लीक मिटींग ही पुराय जावपाक शकना. आयज म्हाका उगडास येता आमचो केरेकोलचो फ्रांसीस रॉड्रिगीस जे एका मनशान तो केरेकोल गांव वाटायलो आणि पुराय गोंयांत दाखोवन दिलें की एक मनीस सुद्दां म्हणटा जाल्यार आमी गोंय वाटोवपाक शकता. आयज त्याच फ्रांसीस रॉड्रिगीसाचो उगडास करून आमी दर एकान हालोवपाक जाय. आमचो गांव आणि आमचें गोंय आमकां राखपाक जाय. आणि हे राखपा खातीर राखणदार म्हणून आमच्या हेल्पाक आमच्या सपोर्टाक आयले जस्टीस फ्रँसिस रिबेलो आणि ही पुराय जिनाबाची टीम ताच्या फाटल्यान आमी पुराय ताकदीन उबे रावला आणि आमचो गांव आणि आमचें गोंय वाटवला. देव बरें करूं.